देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आमकां ह्या तेंपार सालाद गावचे म्हळ्यार बारीक खुशी न्हय गे. आनी आतां काजारांचें सिजन त्या दळा नमण्यावार सालाद आमकां मेळटात. आमचो कोडयाळचो सांप्रदायीक एक सालाद आसा तो जावन आसा बीटरूटाचो सालाद. तो कसो करचो म्हण हांव तुमकां दाखोवन दितां. हो सालाद करूंक बारी सुलभ. आमकां जाय जे एक बीटरूट. आतां हें बीटरूट हांवें उकडून दवरलां. 2 विसिलां काडल्यार पुरो. एक व्हडलो पियाव बारीक लांब शिंचो. एक टोमॅटो बारीक लांब शिंजा. इल्लेशें आलें. एक अर्दी तरणी मिरसांग व्हडली जाल्यार, धाकटी जाल्यार एक घालयत. इल्लोसो कणपिरेचो पालो. ताका इल्लो शिरको जाय आनी मीठ रुची प्रकार. आतां बीटरूट एक पातळ कर कापां करया. पयलें ताची मुक्काटीं काडची आनी ताची कात काडची. कितलें बरें आसा पळया बीटरूट. फ्रेश आसा. तुमकां कशें कुडके जाय जे त्या प्रकार तुमी कातरचे. म्हाका तितकेशें मोटीं कापां बरीं जातात देखून हांवें अर्द करून मागीर कापां करचीं. तुमकां कितलीं मोटीं जाय तितलीं तुमी करा. बारीक जाल्यार बारीक. ताका पियाव घालया. आलें, तरणी मिरसांग, कणपेर भाजी इल्लीशी दवरता मागीर वयर शिंपटावंक. आनी एक टोमॅटो. रुची प्रकार इल्लें मीठ घाला आनी इल्लोसो शिरको. आतां मीठ आनी शिरको तुमकां सर्व करूंक जाताना तुमी घालीजे. तिळो म्हणसर हें पुरा ओट्टू घालून दवरयेत. तुमी केदाळा सर्व करतात त्या दाळा घाला. नाजाल्यार तो सालाद उदाक उदाक जाता. हल्ट करून रेडी जाला. कितलोसो बी दिसता पळया. तसोच रुचीकी आसा. आमचो सांप्रदायीक सालाद कोडयाळाचो बीटरूट सालाद रेडी जाला. भारी एक टेस्ट. हाची टेस्ट पळयल्यार आपणें दुसरें सालाद खावंक मन येवचो ना. तुमी अशेंच करा आनी म्हाका कमेंट्स थ्रू दिवया ही रेसिपी तुमकां कशी लागली. लायक जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. येदोळू कोणें म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूना सबस्क्रायब करूंक विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या व्हिडियोंत आमी मेळया. तवळ म्हणसर टेक केअर. बाय बाय.